पर्वरी फ्लायओव्हराचें काम नेटान चल्लां, पूण त्या बोवाळांत पर्वरी खापेश्वराची घुमटी आनी वडाचें झाड वता ते वाटयात, मार्ग बदलात. कांय एक्टिव्हिस्टांनी केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरीक गाराणे घाल्यात, तर कांय जाणांनी कंत्राटांत भ्रष्टाचाराचे आरोप केल्यात. पळयात. तुम्ही जे सांगता पळय डेव्हलपमेंट अगेन्स्ट ना आमी. आमकां डेव्हलपमेंट जाय, पूण डेव्हलपमेंट कोणाक बाकीच्यांचे कन्सिडरेशन करून पर्यावरण चेक करून हे डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. आमी एक क्लियर मैसेज दिवंक सोदता नितीन गडकरी, आपका जो भी यहाँ पे रोड बने हैं, ये रोड कंप्लीट खराब बने हैं, प्रॉपर इंजीनियरिंग से नहीं बने हैं, कंसिडरेशन ऑफ द पीपल से नहीं बने हैं, लोगों का प्रॉब्लम सुन के नहीं बने हैं. प्लीज लुक इनटू दिस मैटर एज सून एज पॉसिबल. थँक्यू सो मच. 2014 सालान नितीन गडकरीजीन 10,000 कोटी दिल्ले आणि ताज्या पयलीं 100 कोटी दिले, तदनंतर 200 कोटी दिले, म्हणजे टोटल 300 कोटी दिले ब्लॅक स्पॉट एलिमिनेट करच्या खातीर. आणि जर ब्लॅक स्पॉट एलिमिनेट करूंक ना जाल्यार आज देवा खापरेश्वराचे देवस्थान तुम्ही कशें कितें काडूंक शकता, हा म्हजो प्रश्न आसा. तशें जाल्यार 300 कोटी खाले ते स्पेंड करूंक ना. आज नितीन गडकरी हेका इतलेंच सांगूंक सोदता की हांगासर जे तुजे रोड डिपार्टमेंट जे आसा गोंयांत ते टोटली कॉलेप्स जाल्ले आसा. रोड इंजिनियरींग कॉलेप्स जाल्ली आसा. रोड इंजिनियरींग आनी नात गोंयांत. तरी सुद्दां आयज एक गजाल विचारूंक सोदता, ही जी बीजेपी पार्टी आहा, ती बीजेपी पार्टी म्हणटा आमी हिंदू देवांचे आनी आमी हिंदू देवांक वाटोवपा खातीर तुमचे कडल्यान वोट घेता अशें म्हणलेले बीजेपी पार्टी आहा पळय आनी तांचे कार्यकर्ता. आयज तांकां विचारूंक सोदता, बाबा हे खापरेश्वर देव आहा पळय हो तुमचो न्हू रे? हा तुमचो न्हू? हे इतले हे आयचे आनी कालचे न्ही रे? ज्या हांगासर भुमीचेर पावल दवरले देव हे जे आसा पळय लोक आहा पळय तेन्नाच्यान हे शिमेवयले राखणदार म्हणून आहा मरे. हा आनी हे वडाच्या पोनाक जेन्ना राखणदार आमचो आसा त्या राखणदाराक सुद्दां तुमी सोडपाचें ना. याद आसा मरे? याद करून दिता परत हांव तुमकां. तुमी भांगेनी वयता आसतना थंयसर राखणदाराक थंयसर हे करताले, गुंडी सायडी करून घेताले, काडूं शिकली. वडाच्या मध्ये पर्यावरणाचे म्हणजे लक्ष दिवपाची गरज आसा. कित्याक आतां हे सायडीन पळयात, हे ते सायडीन पळय, ते सायडीन मातशें टर्न कर. हो वड हांगा हे सायडी आसा आनी ते सायडी पळय कांयच ना, कांयच ना. ते सायडीन कांयच करना जाल्यार तुमकां हो मातसो स्लायड शिफ्टिंग करून हे वडाचें झाड ते 300 मायज आहा हे वर्सां, हे वडाचें झाड आनी हे राखणदाराक तुमी मान दिवपाक शकना रे? कोणाच्यो व्हडल्यो बिल्डिंगी वयता, कोणाच्या सोयऱ्याची बिल्डिंगी वयता? हा कोणाच्या सोयऱ्यांच्या बिल्डिंगी वयता? कोणाचे शोरूम्स वयता? कोणाक खबर ना कोणाक? आनी आतां विचारूंक सोदता हांव, आयज ही बीजेपीची मोर्चा जो आहा पळय ह्या पर्वरी हाचो तोवूय बाटलो रे. तुमी व्हडली भाशणां दिवपी मरे. आमी हिंदूची पार्टी, हिंदू आमचे देव म्हणल्यार हे राखणदार तुमचे न्हू? मातशें एक लिस्ट काडा बीजेपीन की खंयचो राखणदार तुमचो आनी खंयचे देव तुमचे आनी खंयचे देव तुमचे न्हू ते. कित्याक आतां तुमी डिविजन घातलेलें आहा. ह्या हायवेचें एक्सपान्शन जावपाचें आसा आनी हायवे एक्सपांड जाता जाता आतां सद्या आमी अशें आयकलां की हे जे वडाचें झाड आहा हे ते मारपाक सोदता. तेंचें जें डिमार्केशन केलां तेच्या मदीं येता हे. आनी सायडीक आमचें देव खापरेश्वराचें देवूळ आसा. कितलींशीं वर्सां जालीं हे वडाचें झाड हांगासर आसा. 100 वर्सां मायज जाली हेका. आनी देवूळ आहा खापरेश्वराचें. सो आमचें म्हणणें कितें आसा की तुमी आतां जे डेव्हलपमेंट केलां न्हू ते आमी मोपा डेव्हलपमेंट पळयलें तुमचें. कितल्या झाडांची तुमी कत्तल केली आनी दिसान दीस वडाची झाडां, पिपळाची झाडां ही तुमी मारीत आसा सारकी. आनी आमी गोंयकार पळयत आसा, कोण तुमकां कांय विचारिना. सो म्हणून आयज आमी ठरयलां एक्टिव्हिस्टांनी तुमकां विचारपाचें, बाबा रे तुमकां पर्यावरण आवडना, ही झाडां ही आहा ती आवडना. भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक विचारता, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक विचारता, गोंयच्या सीएमाक विचारता, हायवे अथॉरिटीज आहा तांकां विचारता. आयज ही झाडां जी आहा न्हू वडाची, ही झाडां वाचोवपाची गरज आसा, न की मारपाची. आमी पळयलें की हांगासर आमच्या तालिगांव एक झाड मारलेलें आनी तें झाड मारून एक बिल्डर लॉबीक सपोर्ट करपाक तें झाड मारलेलें आनी आख्ख्या गांवच्या लोकांनी ओपोज केल्लो तेचो. तरी पूण हेंच्यांनी आयकोंक ना आनी रातच्या 1 काय 2 वचून झाड मारला. अशें तुमी लिपोन ही कामां कित्याक करतात रे? आनी तुमची झाडां मारून पर्यावरण नश्ट करून डेव्हलपमेंट आमकां नाका,
हे कोल लॉबीचे डेव्हलपमेंटूय आमी म्हणूंक शकता. कितें आयज तुमी हे सर्वसाधारण मनशा खातीर डेव्हलपमेंट करिना. आयज खऱ्या अर्थान जर पळोवंक गेलेले न्हू जाल्यार तुमी खरें जर डेव्हलपमेंट जर करतले आसले जाल्यार आमच्या पर्यावरणाचें डेव्हलपमेंट करतले आसले. आयज वयता थंय तुमी दोंगर कट केले, शेतां पुरल्यान तुमकां कोण विचारिना आनी जे सगळें जे कितें जाता तें सगळें दादागिरीन जाता. आयज आमी हे जे पोस्टर्स धरले जातीन कितें हे आमी मराठीन धरले. कित्याक सांग, हे आमचे माननीय आमचे जे हायवेज मिनिस्टर आहा, ट्रान्सपोर्ट रोड ट्रान्सपोर्ट एंड हायवेज मिनिस्टर, सेंट्रल मिनिस्टर नितीन गडकरीजी, तांकां कळपाक जाय हे मराठीन म्हणून आयज हे पोस्टर आमी मराठीन धरले. सो हांव आमच्या गोंयच्या सरकाराक मागता की ही जे पर्वरीचे हायवे आहा हेचे मातशें डायवर्ट करा तुमी. कित्याक सायडीच्यान जागो आसा, कितलोसो जागो आसा, तेवटेनसून हेले जाता कितें. आनी जागो एक्वायर देवूळ मोडच्या पेक्षा ते जागो एक्वायर केलो एक्चुअली बरो. तुमी तो कित्याक अवॉयड करपाक सोदता? खंयच्या मिनिस्टराची प्रॉपर्टी आसा, खंयच्या आमदाराची प्रॉपर्टी आसा कितें, जाल्यार खंयच्या सरकारान मंत्री वाले तेचे बरे मागपाची प्रॉपर्टी आसा, काय सोयऱ्यांची प्रॉपर्टी आसा कितें सांगा आमकां. कित्याक देवूळ मोडीसर इतले कसले तुमचेर प्रसंग येयले. सो आमी डिमांड करता हे काप्रेश्वराचें देवूळ जें आसा तें देवूळ मोडपाचें न्हू, तें आसा तशें दवरपाचें आनी प्लॅन मातसो तुमी तुमचो डायवर्ट करपाचो. सरकाराक जाय जाल्यार वेगळे तरेन नियोजन करूं येतालें, जे कांय खाशेल्या व्यक्तींच्या फावरात केल्लें दिश्टी पडटा अशें म्हणत रामा काणकोणकारान बांबोळी रस्त्यावयल्या मॉडर्नाची देख दिली. आयकात ताका कितें म्हणपाचें आसा तें. तुम्ही तो केकरे स्टेट आहा पळय थंयसर बांबोळे, जंय बांबोळे म्हणटा तो म्हणजे एशियन नंबर 1 हॉस्पिटल आसा थंयसर. आनी त्या हॉस्पिटलाच्या फुडल्यान जेन्ना सरळ रोड आसपाक जाय तो आयज कंजक्शन जाता. कित्याक तुमी जो अलायनमेंट आलेला आनी सकयल आयजूच एक्सिडेंट जाला थंयसर आनी शार्प टर्न केल्लो आहा थंयसर. जर तो तुमकां 30 डिग्री एंगल 30-35 डिग्री एंगल तर शार्प टर्न करूंक शकता जाल्यार हांगासर सरळ एक 5 डिग्रीचेर सुद्दां सायडीक गेलो न्ही जाल्यार हो व्हड आनी हो राखणदाराची जागा आहा पळय ती वांटोवपाक शकता. थंय तुमी केकरे एक वाचोवपाक लागून थंय तुमी केकरेच्यो बाकीच्यो ज्यो बिल्डिंगे येवपाच्यो त्यो तुमी करून दिले मरे. त्यो इतल्यो कंप्लीट 35 to 45 डिग्री एंगल टर्न आहा थंयसर. मुद्दम पळया GMCचे सकयल देंवता तेन्ना. म्हटल्यार तुमकां जाय थंयसर तुमी करूंक शकता, तुमकां जाय थंयसर तुमी स्लायड चेंजीस करूंक शकता आनी हांगासर तुमी करपाक शकना. कित्याक हांगासर देव न्हू, देवा वयर तुमी मरे. BJP आहा पळय आयज प्रूव करता की ते देवाचे वयर आहा, ते राखणदाराचे वयर आहा. आनी हे तनोज अडवलपालकरान थेट गोंय सरकाराक दिल्लें आव्हान आयकात. देवाच्या द्वारी उबा क्षणभरी तेने चित्ती चाई साद येयल्या. कित्याक हें म्हणा हांवें की देवाच्या दारान एक क्षणभर उबो राव आनी देवा कडेन जें कितें मागता तें तुजें साध्य जातलें अशें ह्या काप्रेश्वर देवाचें पावर आसा. आमी हो मुद्दम आज तपटो घेवन उबय रावल्या कित्याक तर देवा काप्रेश्वराचें स्थान तो आख्ख्या पर्वरीचो राखणदार आनी हाकेक धांवून येणारो देव म्हणून आमी हांगासर आयल्या. आनी त्या पद्दतीन आज देवाची हें स्थान आसा तें राखपाची गरज आसा. तुमकां गोंयकारांनो मुद्दम सांगता हांव, खरें म्हटल्यार हें वायडनींग जावपाचें आशिल्लें. कोणा एका विशिश्ट मनशा खातीर तें वायडनींग जावपाचें बंद जालां आनी ताज्या जाग्यार ब्रिज येता आनी वायडनींग जायना म्हणून MVRाक 28 कोटी कोर्टांच्यान रिटर्न करचे पडले गोंयच्या सरकाराक. हें जर सरकार गोंयचो सरकार ना म्हणटा जाल्यार गोंयच्या सरकारान समोर येवन स्टेटमेंट दिवचो. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आनी मुजेफ शेख.